कोरिंथीयांक बरयल्या पत्रांत 2 Corinthians chapter 9 verse 8. दुसरे कोरिंथीयांक बरयल्या 9व्या अध्यायांत 8वें वाक्य. हांगासर देवाचे उतर अशें सांगता, तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरते सगळे आसोन हर एका बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतले. Can you read in English? And God is able to provide you with every blessing in abundance, so that by always having enough of everything, you may share abundantly in every good work. You can now tell me again, sister said, word by word. And God is able. God is able. आमच्या देवाक सगळे करूंक सकत आसा, सगळे करूंक सामर्थ्य आसा म्हणटा देवाचे उतर. To provide you with every blessing. Yeah, provide you every blessing then in abundance. In abundance. So that by always having enough of everything, you may share abundantly in every good work. हांगासर दुसऱ्या पुस्तकांत आमी पळयल्यार थंयसर हांगासर कशें तें देवाचें उतर सांगता, एवरी ऑल. आमी इंग्लिशान दुसरे कडेन आमी पळयल्यार त्या एका सेंटेन्सांत 5 फावटी ऑल येता, येयल. म्हणजे हर एका वेळार, हर एका संगतीनी, हर एका विशयांत, हर एक संगती आमचे ते आसाशे करचो देवाक सकत आसा. मगाचेर हांगासर देवाचें उतर कितें सांगता, आमच्या देवाक कार्य आमच्या गरजेक मात्र दिवची सकत न्ही, बट दिशेन पळयनाकात. आमच्या देवाक आमकां दिवन आमच्या हर एका गरजांक, हर एका वेळार, हर एक वस्तू आमचे ते आसून हर एक हेरांच्या गरजांक दिवचे तितली सकत आमच्या देवाक आसा. मगाच्यान आमचो देव अशें न्ही की आमी कशे आसा, आमी कशे आसा, आमच्याच गरजाक आमचे लागीं ना. मोगाच्यान पळय मग सबार फावटी कितें जाता, आमकां जाय तितलें आमचे लागीं ना. पूण देवाचें उतर हांगा कितें सांगता, खाली आमच्या गरजेक मात्र न्ही, हर एका वेळार, हर एका संगतीनी, हर एका विशयांनी आमी यूज करून हेरांक दिवचे तितले करचे तितलो देव आमचो जावन आसा. मोगाच्यान त्या खातीर हांगासर तेंच आमी आनी एक उतर वाचल्यार 2 Corinthians 8:9. हे उतर उडे आसतोरा दुसऱ्या कोरिंथीयांक आतां वाचले 9व्या अध्यायांत 8वें वाक्य. देवाचें उतर सांगता, आमच्या देवाक आमकां कितेंय दिवंक तांक आसा, कितेंय दिवंक सकत आसा. तेंच 8व्या अध्यायांत 9वें वाक्य कितें सांगता पळया. For you know the generous act of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor. हांगासर कितें जाता, जेजू इतलो उदारी जालो, इतलो जनरस जालो की ताचें तें काम कितें जालें, आमकां ग्रेस्त करचे खातीर तो दुबळो जालो. ते हांगासर देव कितें म्हणटा, आमच्या देवाक सगळें साध्य आसा. हांगासर देवाचें उतर सांगता, आमकां ग्रेस्त करचे खातीर देव जेजू क्रिस्त दुबळो जालो. ताणें एक सेवकाचें एक रूप कन्यान ह्या संवसाराक आयलो. मोगाचें त्या खातीर आमी भिवची गरज ना. आमकां ग्रेस्त म्हळ्या तक्षण आमचे पयशे भांगर मात्र न्ही, हर एका संगतीन आमच्या भलायकेंत जावं दी, आमच्या सालींत जावं दी, हर एकांत देव आमकां ग्रेस्त केला. मोगाचें त्या खातीर आमी केदीकच भिवची गरज ना. आमी लुकाच्या वंजेलांत थंयसर 5व्या अध्यायांत आमी पळयल्यार, लुकाच्या वंजेलांत आमी 5व्या अध्यायांत थंयसर जेजू कितें करता, थंयसर पेद्रूक जेजू थंयसर शिसांक आपयता. हांगासर कितें करता, जेजू थंयसर लोकांक शिकोवन दिवन आसतलो आनी लोक जेजू फाटल्यान हरी हरीनी थंयसर येतलो. मोगाच्यान
एक फावटी जेजू कितें करता, थंयसर पेद्रूची बोट आसा, पेद्रूची दोन आसले कडेन वचून त्या बोटींत पेद्रू जेजू वचून बसून थंयसर लोकांक शिकयता. ते लोक जेजूक सोदून आयलो म्हळ्यार दिसाकी रातीक सोदून आयलो. हांगासर दिसाक सोदून येता लोक. कित्याक म्हळ्यार कित्याक हांव दिसाक म्हणटा म्हळ्यार थंयसर दोनीर बसल्या उपरांत जेजू कितें सांगता, थंयसर पेद्रूक सांगता तुजी दोन आतां उदकांत गुंड उदकाक बुडय म्हणटा. त्या वेळार देव पेद्रू कितें सांगता जेजूक, आमी सगळी रात मस्ती धरूंक कश्टल्या, जेजू आमकां एकूच एक मस्ती मेळोंक ना म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार पेद्रू मस्त कंदी नासलो, ताका मस्ती मेळोंक ना. कित्याक म्हळ्यार कोण मस्ती पकतात बोटीर येतल्यांक कळीत आसा तांकां कितलो कस आसा, कितलो वावंट आसा. जर तर तांकां मस्ती मेळना जाल्यार तांकां कितें जाता, म्हाका कळिल्ल्या प्रकार, म्हाका चड कळीत ना, हांवें आयकल्ल्या प्रकार एक फावटी मस्ती ह्या बोटीक धरूंक येतना खंय 20 लाख खर्च जातात खंय. म्हळ्यार तांकां तितलो खर्च आसा. तर तांकां तितलो पयशे मनी तांकां मेळना जाल्यार ते पयशे तांकां येना जाल्यार तांकां बिजनसांक जाता लॉस जाता मोगाचें. त्या खातीर आतां ते आतांच्या लेखाक, पूण पेद्रूच्या टायमार तितलो तो खर्च आसता वय. हर एका टायमार त्या काळार तांकां खर्च आसता तांकां. देखून पेद्रू थंयसर मस्ती मेळनासतना सगळो निराशी जाल्लो. हांव चिंता थंय जेजू शिकोवन दिवन आसलो. हांवें चिंतचें म्हज्या समजणे प्रकार जेजू थंय लोकांक शिकयतलो खंय, आनी मदेंच जेजू कितें म्हणटा पेद्रूक थंय मस्ती धरूंक दोन मदें उदकाक देंवय म्हणटा की. हांव चिंता पेद्रूच्या मतींत तितकंत आसली कोणा. देखून जेजूक आतां ताच्या बोटींत आसा. जेजून आतां दाखयचे जेजू कोण म्हण. कित्याक आमी कितें करता, हांगासर आसता पूण आमची मत सगळी खंय आसता, अयो आज म्हज्या कुटुंबांत अशें जावना, आज म्हज्या कुटुंबांत तशें जावना, म्हज्या जिणेंत अशें जाय जाल्यार तशें जाय जाल्यार आमकां एक कत आसता वय. तशेंच थंय पेद्रूय चिंतलो कोण, अयो सगळी रात हांवें मस्ती धरली पूण एकूय मस्ती मेळोंक ना. आनी त्या वेळार जेजू सांगता पेद्रू आतां तुजी दोन आनीक गुंड उदकाक देंवय. तो म्हणटा ह्या कुशीन देंवय म्हणून जेजू ताका एका जाग्याक देंवोंक सांगता. जाल्यार पेद्रू कितें चिंता सांगता, जेजू आमी सगळी रात आमी कश्टाल्या, आमकां कितेंच मेळोंक ना. कित्याक मस्ती केदोळ्या धरतात, मस्ती रातीचे धरतात. आनी पेद्रू एक प्रोफेशनल मस्ती पक्षो जावन नासलो, मस्ती दर्सो मनीस जावन नासलो. ताणें चिंतलें कोण ना हो जेजू कोण जावन नासलो. जेजूच्या काळार जेजू ताच्या डॅडी सांगता, जुजे सांगता तो एक कार्पेंटराचें काम करतलो. ते पेद्रून चिंतलें कोण ना जेजू तुका कितें कळीत आसा, तूं एक सुतारेचो पूत जावन आसय, तुका ते मात कळीत आसा. मस्ती धरचें म्हणल्यार तुका कितें गो, तूं दिसाक मस्ती खंयसर मेळटा म्हणून मतीन ताणें चिंतलें जावं पुरो, पूण ताणें तोंडान सांगूं ना. पूण तो इतल्यांत सांगता सगळी रात आमी कश्टाल्या, आमकां एकच मस्ती मेळोना, पूण आतां तुजें उदर आयकोना जाळ देंवयता म्हणटा. आनी थंयसर जाळ देंवयतना देवाचें उतर सांगता मोगाच्यान, बोट बुडच्या बरी जाळ पिंच्या तितली मस्ती मेळ्ळी खंय तांकां. ती मस्ती धरून हाडूंक ताणें कितें केलें, आनीक बोटीच्यांक आपयलें म्हणटा देवाचें उतर मोगाच्यान. देवाची बेसामां अशी जावन आसात. कित्याक देवान दितना आमकां धरूंक जायना मोगाच्यान. आमची एक बोट पावना, आमची घरांतली आमचे अकावंट एक अकावंट पावना, आमची 2 अकावंटां पावनात. तितली देव आमकां दिता म्हणटा देवाचें उतर. आनी आमी पळयता थंयसर जातना पेद्रू कितें म्हणटा, जेजू म्हजें जावन पयस वच, कित्याक हांव पक्की म्हणटा वय. तुमी 5 अध्यायांत वचून वाचल्यार तुमकां समजता. कित्याक ताच्या मतींत तरी चिंत नासली कोण ना. जेजू ह्या दिसाक खंय तो मस्ती मेळटा, कितें चिंतय
म्हाका कळीत ना पूण केदळा ती मसली पळयल्या तक्षण पेद्रू कितें म्हणटा जेजू म्हजे तावन पयस पयस हांव पक्की जावन आसा जेजू पेद्रू कोण म्हणून वळखता मोगाचें त्या खातीर आमी देवाक आमच्याच चिंतनांनी आमकां कितें कळीत आसा तशें आमी चिंतचें न्ही आमच्या देवाक कितेंय करूंक साध्य आसा आनी आज आमकां देवान इतको अधिकार दिला की जर तर जोशुआच्या पुस्तकान तुमी पळयल्यार जोशुआक दीस कितें करता तो झुजतना तो सुर्याक रावयता मोगाचें सुर्याक सांगता तुमी हिस्ट्रेंत हें काल आमच्या बायबलान न्ही हिस्ट्रेंत जर तर तुमी पळयल्यार एक दीस हिस्ट्रेंत ना मोगाचें कित्याक सूर्य ताणें संपूर्ण रावयता आपणाक जैत मेळच्यो म्हणसर तो सुर्याक सांगता तुवें बुडव नजो हांवें जैत पळयचें आसा त्या खातीर आमच्या हिस्ट्रेंत आसा तें सूर्य जोशुआन रावयलें आसा कित्याक आमच्या देवाक सगळें साध्य जाता मोगाचें देवाक म्हळ्यार आमकां ह्या जेजूच्या नांवान आमी कितें केल्यार देव तें जावचें बरें करता आमकां कळीत आसा जे आमचो देव असलो जावन आसा आमी कितें करता खाली आमच्या गरजेक मात्र मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून आमी रडोवन मागता मोगाचें ताच्या बदलाक आमी देवाचें उतर कितें सांगता हेब्रेकारांक बरयल्या पत्रांत 11व्या अध्यायांत 6व्या वाक्यांत देवाचें उतर सांगता आमी देवा सशीन येताना रडोवन येवचें न्ही आमी कशें येता देवा सशीन यो देवा म्हाका दी म्हाका कित्याक दी आमी देवा सशीन येताना देवाचें उतर सांगता कॅन यू रीड सिस्टर Yeah, 11:6. What it says? कोण देवा ते And without faith it is impossible to please God. For whoever would approach him must believe that he exists and that he rewards those who seek him. ते देवाचें उतर कितें सांगता आमी देवा मुखार येताना आमी येवन वचून रडोवन भियेवन आमची दुकां हाडून येवचें म्हणना आमी देवा मुखार येताना आमी देव आसा म्हणून पत्येचे देव आसा तो आमकां मागिल्लें दिता म्हणून पयलीं आमी पत्येचे मोगाचें न्हू ताच्या उपरांत आमी देवाच्या मुखार येवचे आमी सबारांनी कितें करचें देवा मुखार वचून रडोवन आमी मागल्यार आमी देवाक मेस वयता म्हूण चिंता पूण हांगा म्हणटा वी कॅन ओन्ली प्लीज वीथ द फेथ आमी जर तर देवाक मेसवंक आमी चिंताव जाल्यार आमची दुकां ताका मेसवनात आमची व्हडली मागणी ताका मेसवनात मोगाचें बदलाक आमचो बाबार्थ मात आमची पाक्तेनी मात वय देवा तूं अशें करूंक तुका साध्य आसा आमी आमच्या देवाक तशें आमी गेल्या त्या शनिवारा दिसा हांवें वाचलें दावीद रायन कितें केलें दावीद राय येवच्या पयलें तो देवाक मागणी करता आसतना देव कोण म्हणून पयलें देवाक होगळसिता मोगाचें किर्तन 23 साम 23 किर्तन 20 आनी 3 तो कितें म्हणटा लॉर्ड यू आर माय शेपर्ड आय लॅक नथींग देवा तूं म्हजो गोवळी जावन आसय म्हाका कितेंच उणें ना पयलेंच तो देवाक सांगता मोगाचें देवान दिवच्या पयलेंच तो कितें करता देवा तूं म्हजो गोवळी जावन आसय म्हाका कांयच उणें ना तोच देवा कडेन ताच्या तोंडांत उसळटा आमची उतरां अशें जायचे केदळे दावीद राय कोणाक त्या गोलायताक दिवशी मारून घेता आसतना तो कशें येता मोगाचें सकट शस्त्रां येता की ही ब्रिंग्स ऑल द वेपन्स कित्यान येता गाली देवाचें उतर सांगता सॉफ्ट ते बायबलान बरयलां स्मूथ स्टोन के 5 मोव पातोर न्हंयचे हाडलेत हांगासर साऊल आनी ताचे सगळे सैनीक ह्या गोलायताक जिवशी मारूंक जायना म्हणून 40 दीस आतां लिपोवन रावल्यात 40 दीस तो गोलायत सांगता जर तर कोण मनी आसा जाल्यार म्हज्या मुखार म्हाका झगडें करूं म्हजे जिवशी मारूंक जाल्यार मुखार येवं म्हणटना साऊल आनी ताचे पूत आनी ताचे सगळे सैनीक कितले दीस 1-2 40 दीस 40 डेज जावन ते बियान लिपोवन रावल्यात तर आमी चिंतेचे आनी हांगा दावीद राय ताच्या भावांक इल्लेशें कानान येता कित्याक तो गोवळी जावन आसलो
बापाय धाडटा कित्याक सगळे इस्रायलांत बे आसा तांकां कित्याक ह्या गोलायता कडेन गोलायताक जिवशी मारूंक कोणायकी जायना म्हणून सगळे इस्रायल भियेला मोगाचेनो त्या खातीर हांगा दावीद बापाय जेस्से कितें करता दावीद सांगता वच पुता तुज्या भावांक इल्लेशें कान व्हर न्हू ते कितें कशें आसा तें न्हू खबर करून धाडटा आसतना थंयसर गोलायत म्हणटा कोण तरी म्हज्या विरोध येवन म्हाका जिवशी मारचो आसा जाल्यार म्हज्या मुखार येया तो थंय चॅलेंज करता मोगाचेनो तितलेंच न्ही सावलान कितें केलें हांगा त्या गोलायताक कोणायकी जिवशी मारूंक जायना जर तर कोण मनीस ताका जिवशी मारता जाल्यार तो व्हडलें गिफ्ट तांकां तयार करता तो म्हणटा कोण मनीस जर तर गोलायताक जिवशी मारल्यार ताच्या सगळ्या राज्यांत ताच्या सगळ्या त्या देशांत टॅक्स बांदूंक ना ते एक गिफ्ट सेकंड ताच्या दुवेक त्या कोण जिवशी मारता ताका काजार करता दिता अशें सगळें तो इनाम दिता म्हणल्यार थंयसर कोणी मुखार येना मोगाचें पूण हो दावीद राय त्या दीस तो आयकता आनी तो सावलाक सांगता तुमी कोणी धैर्य सांची गरज ना आज हांव ह्या फिलिस्तीक हांव इस्रायलाचो देव कोण म्हणून दाखयता मोगाचें हाच्या हातांत कांयच ना हो कितें सांगता हांव ताका जिवशी मारता म्हणटा आनी साऊल कितें करता दाविदाच्या भावाक राग येता मोगाचें आनी दाविदाक सांगता तूं कितें आमची मर्याद काडूंक आयलाय की ते इल्लेशे बकरे सोड न्हू तूं कित्याक हांगा आयला ताका जोर करता पूण दावीद राय मात्र ते दावीद त्या तो राय न्ही तो 17 वर्सांचो भुरगो दावीद कितल्या वर्सांचो त्या वेळार 17 वर्सांचो एक तरणाटो तो सांगता हांव येता हांव पळयता कोण म्हज्या इस्रायलाच्या देवाक एका निजा देवाक कोण इन्सल्ट करता तांकां आज हांव सुकण्याक जिवशी मारले सुकण्याक खावंक दिता मोगाचें ताचें धैर्य ताच्या हातांत कांयच ना पूण तो देवाच्या देवाक ताका देवा तितलें धैर्य तो सांगता हांव रानांत आसतना हांवें मन जातींक हातांत जिवशी मारला म्हाका देवान धैर्य दिला आनी हो गोलायत पळोवंक आतां आमी सांगचे जाल्यार एक 5 वर्साच्या भुरग्या एका बापाय मुखार एक 5 वर्साचो भुरगो रावले बरें कित्याक गोलायत 9 फीट लाँग आसा आनी तितलोच रुंद आसा मोगाचें ताका पळयतनाच सगळो देश भियेला पूण हो दावीद खाली हातान येवन सांगता गोलायता मुखार वता आनी गोलायताक सांगता तूं आज सगळी झुजाची शस्त्रां घेवन आयलय आनी हांव कांयच येवना खाली इस्रायलाच्या देवाच्या नांवान आयला म्हणटा मोगाच्यान आनी त्या वेळार गोलायत ह्या दाविदाक पळोवन हांसता आनी तो सांगता तूं कितें चिंतय हांव पेटो घे पेटयाक मारूंक आयला बरी तूं फातरान येवंक हांव कितें पेटो घे चिंता तो गोलायत ताच्याच तोंडाच्या उतरांनी तो कोण म्हूण दाखयता मोगाच्यान आनी आमी थंयसर वचून साम्युएलाक बरयल्या दुसऱ्या पत्रान 17व्या अध्यायांत वाचल्यार थंयसर आमी सगळे ते गोलायत दाविदाची काणी आसा मोगाच्यान आनी त्या दीस दावीद राय कितें करता दावीद एक फातर उडयल्या तक्षण देवाचें उतर म्हणटा तो येदो व्हडलो गोलायत सकयल पडचे बरी देव करता मोगाच्यान दाविदान कितें केलें वचून मागणें करूंक ना धैर्यान गेलो दावीद देवा वयर ताची सगळी पत्ती आनी घालून केलो मोगाच्यान केदार तो देवा वयर हांगा देवा हांगासर कितें जाता हांवें चिंतचें जर तर देव दाविदाचें उतर आयकतना आतां देवान कितें चिंतचें अयो म्हज्या नांवार उलयला परंतु हांवें ताका देव म्हणून दाखयचेस त्या खातीर आज हांवें गोलायताक जिवशी मारीचेस सांगता की ना देवाची देव कित्याक दावीद राय सांगता हांव इस्रायलाच्या देवाच्या नांवान येता मोगाच्यान केदळ आमी ही उतरां आमच्या तोंडांत उलयता देवा हांव तुज्या नांवान हांगा आसा तुज्या नांवान हांव मागता देवा तुवें म्हाका करीचें म्हणटाना देव हें करतास मोगाच्यान सगळी महिमा आमी केदार देवाक दिता देव तातूंत ताची महिमा आमकां दाखयता आमकां लजेक घालूंक बिलकुल दिना मोगाच्यान फातर उडयल्या दक्षिण काल जाता गोलायताक वचून हांगासर ताच्या फोरहेडा वयर ताच्या कपालार फातर वचून रावता मोगाच्यान आनी देवाचें उतर सांगता तो थंयच पडटा खंय आनी
दावीद त्याची गोल्यात चित्र त्याचे ते सॉड त्याचे ते हातेर आसा न्ही ताका कातरचे हातेर कन्यानो त्याच्यात हातेरांत गोल्यात हातेरांत गोल्याताची गोमटी कातर तो मोगाचें आमचो देव असो जावन आसा दुस्माना मुखार आमकां अशें जैत दिता देखून आमी कितें करचें आमी भियोवची घर सतना मोगाचें आमच्या देवाक आमकां हर एका वेळार हर एका संगतीनी त्या खातीर हांवें त्या देवाचें उतर काडिल्लें हर एक करूंक देव आमकां बळ दिता देव आमकां सकत दिता देव आमकां तांक दिता मोगाचें आमी कितें करीचें देवा मुखार आमची सगळी पाती निघालून आमी रावूंक आसा आमी खंयचेच आमचे ए प्लॅन जाले म्हणटना परतून बी प्लॅन करचे न्ही सी प्लॅन अशें आमची प्लॅनां बदलूंची न्ही देव कितें उलयता त्या उतरावेर आमी रावतना देव आमकां आदार दिता मोगाच्यान आमी देवाची महिमा पळोवंक शकता त्या खातीर आज तुमी देवाचें उतर आयकलें जाल्यार तुमचो संपूर्ण भरवसो त्या देवात घाला मोगाच्यान